10:30 सुमार म्हाका म्हाजे डॅडी फाटल्यान आवाज आयलो की जिवाणें आसा. कळ्ळें की ऑलमोस्ट त्या जिवाण्या कोणे तरी घास मारला 2-3 कडेन आनी जिवाणें लास्ट स्टेजीचेर आसा. फाटल्यान मदीं आनी तकले सायडीच्यान ताका घास मारलो, ऑलमोस्ट तेच्या फाटीचो जो कोणो आसा मोडलेलो. सो हे आमी चितले कोणे घास मारलो, एक तरी पेट्यानच मारपा. आमगेर ऑलमोस्ट 60 कुत्री आसा जे आमी रस्त्यार लोकांनी सोडले, ती हांव सेवा करता गेली 20-25 वर्सां. सो म्हाका मना एक विचार आयलो, ह्या पेट्याक समज हेज्या जो कोबरा आसा ताका घास मारला, कोणी मारला म्हणटना हांव जे म्हाजे सरावंडींग जे कुत्रे जे पेटे आमचे आसता तेंचे कडेन गेलो, सगळ्यांक चॅक केले. सो एक पेटो मीस जालो, तितू खातीर हांव ज्या जाग्यार तो बसता थंय पळोवपाक गेलो जाल्यार वायट दिसलें पळोवन की जिवाण्या बरोबरच हो पेटो तेंच्या लटाफटी खंय तरी होय पेटो मेल्लो आसलो. ज्या पेट्याक ज्या फॅमिली मेंबराक हांवें 8 वर्सां पयलीं वाचयलो, त्रास काडले डॉक्टराची मेहनत घेवन, आनी आयज खंय तरी नेचराचो जी कृपा आसा म्हणटा आमी की जे जिवाणे माझ्या घरांक, माझी भुरगीं आसा, 1.5 वर्सांचो भुरगो, एक 7 वर्सांचो, ज्या एंट्रन्सार जिवाण्याक मारून उडयलें. म्हणल्यार आयज आमी जी काणी म्हाका आमी म्हणली की आमी भुरगेपणां आयकल्ली की देव दिता देवूच व्हरता, जे बरी करता ते तुका मेळटा. ज्या पेट्याक वाचोवपा खातीर 8 वर्सां पयलीं हांवें त्रास काडलो, वाचयलो, डॉक्टराक हांवें त्रास केलो, रातचे एका सुमार सलायन लावपाक, हाडप व्हरप पावोवप, आनी खंय तरी आयज म्हाजी फॅमिलीक, म्हाजी भुरग्यांक वाचोवपाक, आमकां वाचोवपा खातीर ह्या पेट्यान खंय तरी आयज जीव गेल्लो आसा.